वर्सां ह्या देवकी कृष्णाच्या चरणा समोरल्यान ही वारी पंढरपुरा वता आणि दर वर्सा ही वारी मोठ्या उत्साहान थंय वता आणि कसलीच हें नासतना कसलोच भेदभाव नासतना किंवा कसले अडगळ येता नासतना ही वारी सातत्यान चालू आसा. ही वारी आमी 12 वर्सां पयलीं चालू केली. आज पर्यंत सातत्यान जे भक्त आसा हे वारकरी आसा त्यांच्या मनात तांकां चड खबर आसा, त्याचो अनुभव चड खबर आसा तांकां, कारण ते चलत त्या वारी पर्यंत वता. ही सगळी देवकी कृष्णाची कृपा ह्या वाठारांतल्या सगळ्या जे कोण वता तेंचेर आसा आणि त्या खातीर ते सातत्यान चलत गेले 15-20 दिसां भितर ते ही वारी पूर्ण करतात. तांकां आमचे वटेन सगळ्यांचे वटेन आमी शुभेच्छा दिता. आनी असोच हो एक उत्साह हें कांय न्ही, हो एक उत्साह जावन आसा. आषाढी एकादशी निमित्त हो एक उत्साह सुरू जाला. हो सगळ्या महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक सगळे वटेच्यान हे लोक आषाढी एकादशी घेतात. भाविकूय वता, वारकरी वता आणि सगळ्या एक बरें मन बसून बरें हें मेळटा. कितें म्हणटा ऊर्जा मेळटा, उर्जा मेळटा वर्साची. त्या खातीर आमी शुभेच्छा दिता. त्याची ही वारी अशीच वरती आमचे सहकार्य सदांच आसतलें. तुम्ही वर्सान वर्स तांकां सहकार्य करता, सो फुडें चालू दवरपा खातीर तुमी तांकां कितें आव्हान करता? त्यांनी अशेंच फुडें वचचें. त्यांचे जाणटेपण जालें जाल्यार त्यांच्या घरांतले आनीकूय तयार करचे, ह्या वाठारांतले आनीकूय लोक तयार करचे वारीक वचपाक. आमचे सहकार्य आजन्म तांकां आसतलें. ह्या म्हणटलेंच ह्या